मोगाळ मगे गोंयकार बाबण सगळीं कशी हाय तुमी सजमतां रचणार बापा आशिर्वादान एकदम बरी हाय न्हू. देव बरो दीस दिवं तुमकां दिसा व्हिडिओ पळयताय तेंकां आनी देव बरी रात दिवं तुमकां रातचो व्हिडिओ पळयताय तेंकां. हे डायलॉग आख्या संवसारा फामाद जाला आनी हांव केन्ना लायव्ह येना तेदोना आमगे विल्मा बाय येता आनी हे डायलॉग सारके फामाद करता. कारण कित्याक मगे मोगा भयण विल्मा येता हांव सोंसोन म्हणटा कित्याक जायत जाणां तें माल पोटा दिसाक व्हिडिओ पळयताय तेंकां रातचो व्हिडिओ पळयताय तेंकां हे व्हिडिओ पळयताय तेंकां कोता. मोगा गोंयकार बाबयण्यांदो हांव तुमकां सांगो येयलां कानुवाल बुकले पावला फेब्रुवारान 11-12 तारखेर कितें आहा तो आनी मागीर रोखडे कॉरेज न्हू की तुजो म्हाका फोन कोताय थोडे दिसांनी म्हाका इच्छा मेळ्ळा मोगा गोंयकार बाबयण्यांदो गोंयां तुमी जाणाय रामादानूय बुकले पावला आनी तेंच्या रामादाना दिसानू कानुवालूय जाला कित तुजो हांव पळयताय बाबा आपणागे इत्योरी आपणागे फ्रेंड आनी भाव मानता आनी कितें म्हणटाय मगे मोगा गोंयकार बाबयणान म्हाकाय कानुवालांनी एकदम हें आहा पूण एक आहा चोय आतां म्हगेले हिंगा पयलीं सद्या गोंयां येतो जाल्यार टिकेटी पयशे आहाय आनी टिकेट सारकी म्हारग आहा तुमी जाणाय 180, 140 तेश को आहा. मोगा गोंयकार बाबयणान उणें म्हळ्यार 50,000 60,000 टिकेट पडटा अप एंड डावन आनी गोंयां येवन कितें फायदा हे हितू पयशे म्हूण हांव गोंय न्हू देखूनय हांव तुमकां एकल्या पर्सनली सांगना तुमी जाय जाणांनी म्हाका सांगिल्लां यो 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 जरी तर तुमी म्हगेली टिकेटीचे अप एंड डावन पयशे दिताय आनी दुसरें तुमगे खेळा एक्टींग कोत्ता ते पयशे दिताय जाल्यार हांव येवपाक तयार आहा आनी कोणा कडेन घडटा येशको म्हगेल्यो हें पळय आहा तें तुमी दिवपा रेडी आसल्यार हांव येता नाजाल्यार चोय बेस्ट म्हाका म्हगे पयशां टिकेट काडीन आनी हें फायदो ना. तुमी हें ऑफर कोतले तुमी होरे म्हगेले पयशे टिकेटीचे अप एंड डावन दितले जाल्यार हांव गोंयच्या रेडी आहा. तशेंय हिंगा आसतना म्हाका तितल्यो हॉलिडे घालपा जायो तुमी मागीर गोंय येतरी मागीर आपणे इव्हेंटा बी यो म्हणटाय तितू म्हाका टायम आसना न्ही हांव तितलो मागीर टायम आनी फुडें घातलो इव्हेंट बी आहाय आनी तुमकां जावो हांव जाल्यार तुमी म्हाका पयलें सांगचें हांव तितल्यो म्हगेल्यो मुखार हॉलिडे घालतलो मोगा गोंयकार बाबयणांदो आनी रागा जायनाकाय म्हगे स्वता तें उलयलें कित्याक म्हगे ओन टिकेट काडीन फायद ना कित्याक हांव आतां येयलां तुमी जाणाय जाय जाणाय पब्लिकागे डिमांड आहा यो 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 आपणागे इत्यो म्हूण म्हगे ह्यो ऑफर ह्यो स्किम्यो हांवें सांगल्याय त्यो तुमकां बांदून घेताय तुमी एक्सेप्ट कोताय जाल्यार म्हाका सांगाय मागीर म्हणशाय हांव आनी कोणें वयलो म्हाका टिकेट बिकेट काड आनी आपणागे येयल ना तोंडाकडेन भिकोशाय तेसो जायना कोणा होरें जावं टिकेटी पयशे A to Z तुमगे हेळांत एक्टिंगा म्हगे पयशे दितले जाल्यार हांव येवपाक तयार आहा. मागीर गोंय येतरी आपणागे येवं म्हणा मागीर आपणागे येयल ना तोंडाकडेन कोन्नाकाय बेश्टे हें कोन्नाकाय दुसरे तियात्र कितें कोताय आपणागे तियात्रान नाचना म्हणटा तुमी तें नांव पेडा करप भोंवताय पूण हांव तेश को न्ही हांव कोणा उतर दिता तें उतर हांव राखोतां आनी तुमी तो कोता येता जाल्यार एडवान्स पयलें सांगाय म्हाका टिकेट बी बूक करपा जाय मागीर वखदां टिकेट बी मेळ्ळाय. मोगा गोंयकार बाबयणांदो गेले ते फाटी म्हाका बाणावले गांवांत पेडा आमगेलो पियो पेडार तेसोच आमगेलो तेजें नांव तकले कडेन आहा येयना पिटर द पेडा तेणी हो सोयेक दिलो बाणावले गांवांत आनी लाखान लोकां मुखार पयली फावटी म्हगे जिवीत हांवें कातार म्हळें आनी कितें लोकांनी तें बांदून गेलें युट्यूबार पासून व्हायरल जाला व्हडले व्हडले मिडिया आनी कितें येयले हो तुमी बाणावलेकारान म्हाका सोयेक दिला आनी तो म्हगेलो जिवितां विसरोंक जायना एक व्हडलो गिफ्ट एस दिला तेदो म्हणटो हांव स्पेशल येवना हांव येयल्लो आसलो तेका लागून रावलो आनी तशेंच पिटू त्या बायणां गेले हेळां नाचोन जायते नांव जोडलां जावं कुंकोळे जावं सारजोरा जावं सावांडे जावं गुळीर चांदोर कुट्टोरी आख्खे हाका लोकां गेलो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो म्हाका आनी बरें मेळ्ळा तुमकां म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा आनी थँक्यू वेरी मच म्हणटा आनी परत सांगपा न्ही म्हूण परत सांगचें पडटा. लुईस आमगेलो जुलियो म्हणलो आनी तेसोच एल्वीस बोटी हें तो कॅप्टन तो
तेणी दोगांयनी गिफ्टी भर दिलो म्हाका आनी तशें आमच्या गांवच्या लोकांनी अप्रिशिएट केल्लो पयलीपाट जिविता तुजे असो भुरगो गिरदोली कवातीचो इतू पावरफूल सिंगर इतू बरी कॉमेडी टॉप म्हण रियली तुमकां सांगता हांव खुशाल जाता आमगे वर्सा एक पाट येता कार्नवाल वर्सा तो कार्नवाल येवप म्हणजे आमगे गोंयकार मोगा भाव भयणां खुशाल करपाचें आनी गोंयकार भाव भयणां एकदम खुशाल जाले आनी आमगे गोंयकारांक पासत आमगे कोंकणी माय भाशे पासत हांव कितें करूं मगे मोगा गोंयकार भाव भयणां तयार आहा थोडे झापून कोणय आपणागे हेडां अरी पोस्टर घात मरे पोस्टराचें नांव घालपा जाय मरे कित सांगता येवपा मेळना बाजू जाल्यार हांव हॉर्सान तुमी एक पाट म्हगेले हे हांवें सांगिल्लें ते भाशेन तें डन केलें जाल्यार हांव रेडी आहा आनी एक पाट कोणा उतर दिलें जाल्यार दुसऱ्यागे हित वचपाना कारण जो मनीस म्हाका हिंगसा टिकेट बिकेट काण गोंय वता न्ही त्याच्या मनशागे हित नासतो आनी तेगेले हेळ 3-4 दीस पड जाताय त्या सगळें कोता तुमकां कार्नवाल स्टार्ट जावचे आदीं पासून केल्यार कोता येताय म्हाका प्रॉब्लेम ना आनी हांव टायर्ड जायना आनी तुमी जाणाय मुगे मोगा गोंयकार बाबणा पिटू दे मायणागे हितू कितें केलें तें पिटू दे मायणा आज दिसा म्हाका मांदिता कित्याक लागून धपक्या हांवें केली मू आनी हांवें केन्ना स्टेजीचेर जावं खूंय करूं ना पयली पाट म्हगे जिविता हांवें केला आनी म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां करूं ना वेर मास बेटर केन्ना करूं ना पूण तुमी लोकां लागून म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां लागून हांवें तें एकटें केलां आतां म्हाका कॉन्फिडंस मेळ्ळा हांव सदां युट्यूबार करतालो आनी काल एक कांतार गायलो जायते तुमी म्हाका व्यूज दिले जायत्या लोकांनी कॉमेंट मारले म्हाका थिंकीन तुमकां थँक्यू वेरी मच म्हणून मेळना देखून हात जोडून गुन्या बक्षण म्हाका तुमकां सयतांनी सकाळीताय हा गोंयकार खुशाल जाता रियली एक लायव्ह मिडियाचे येवप म्हणजे एक बरी कॉन्फिडंट जाय आनी एक उमेद येता आनी हांव तें सदां म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां पासत येवन हें कोत्ता सयतान संदेश घेवन हिंग ऑन द स्पॉट कांतर करपाक कांय न्ही कळ्ळें तुका आनी ती कांतर म्हाका हांवें चय 1-2 लायन म्हणटा खंयच्या कोणाचेर जावं तान दान दान दारान नारायरा तारा रन्ना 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 तारा रन्ना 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 रायना तारा रन्ना रन्ना रायना तारा रन्ना रन्ना रायना तारा रन्ना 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 बिनीन फिलीप कोस्ता म्हणल्यार आख्खो संवसार वळखता भाशाचें नांवूच काळ्यार गोंयच्या मोतरीचेर डॅमुत्ता सीएमाचेर कितले हांवें उलोयले तोरूय जाल्यार म्हणटा आपल्याक ती स्टाडी करूंक जाय गांठी गोंया येवन बोल्ल्या पंचायताच्या इलेक्शनाक बसल्या गांठ्यांक निवळायन हाडून सारपाच पोया केल्या आतां तेच गांठी भीक मागता आर्चीन टिकेट दिल्या पुरो म्हूण थोडे गोंयकार आसात ते गांठ्या फाटल्यान भोंवता बादशा चांदोर गिड्डोली आपल्याच्या ओन घरांत रावता कोणाचे पायच्यान आमकां आलोक जावचें ना 300 वर्सांचे आमचें घर शेमान शेपायन बांदलेले ना म्हूण बीजेपीचे कुस्तार बांदूंक ना इल्लीगल घरां आसा ती आतां लिगली कोत्ता म्हणून सगळे पंचायताचें इन्स्पेक्शन कोत्ता संवसारांत आमची घरां लुगारां सुरू आसतले कुडी आमची वयतली सोयतानाचे वतांनी हे भाशेन ऑन द स्पॉट कांतर करूंक कांय न्ही आनी एक असो हांवें कांतार केलो हा ते म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणांक लागून कित्याक आमगे निजा गोंयकार हांवें ती लंडन गेले रियली तुमकां सांगता गरीब आसलेली ती लंडन गेले पोर्चुगीज पासपोर्ट कित केलें सगळ्यांक म्हणा थोडी हांवें लंडन गेले म्हणटरी तेंगे भुरग्यां ती
इंग्लीश शिकयताय पूण माय पाय हाय ती तियात्रां इव्हेंटां आनी हूंय ते कोंकणी उलयताय पूण भुरगीं आपणाक गेल्या इंग्लीश शिकयताय इंग्लीश पिक्चर चोयताय आनी मागीर म्हणटाय भुरग्यांक कोंकणी कळना तुम भुरग्यांक घरा कडेन कोंकणी उलोवपाक जाय इस्कला म्हणटा उलयताय ती बरी हा इंग्लीश पूण घरा कडेन कोंकणी उलयाय जायत एक्टरां तियात्रिसां चोयता हांव इंटरव्यूया वयताय तेन्ना व्हड इंग्लीश हायफाय उलयताय पूण तींच एक्टरां पालकार येताय तेन्ना कोंकणी उलयताय जाल्यार तूं म्हाका सांगाय कोंकणी मोग कोताय तुमी तियात्र पालकाचें नांव राखताय तुमी फुडें व्हरताय तुमी वो पयशां लागून काम कोताय कितू एक्टरां चोयता कितू तियात्रिसां चोयता कोंकणी कोटा कोंकणी तुमी स्टेजीचे कॉमेडी कोताय ना म्हण कांतर कोताय पूण इंटरव्यू दिताय त्या तोणा व्हडली इंग्लीश उलयताय जाल्यार तुमी थोडी तियात्रिसां ती एशें व्हड इंग्लीश पालकार उलयताय तीं कोंकणी माय भाशेन मोग कोताय आनी हांव डायरेक्टूय सांगत आतां आमगेले अनिता कॉमेडियन म्हगेले एकदम गोड आनी कुट्टोरे कॉलेजीचे ते टिचर तेवूय कॉमेडी तेणी स्मायल आनी कितें कितें तियात्र काडले कॉमेडी कोता पूण जेन्ना तूं इंटरव्यू दिता तेदो इंग्लिशीन दिता आरे कोंकणी पालकाचो तूं मान राखता कोंकणी पालकाचेर काम केलां जाल्यार तुमी इंटरव्यू दिता सो इंग्लिशीन दिताय तुमी इंग्लिशीन तो इंटरव्यू दिताय जाल्यार तियात्रूय इंग्लिशीनूच काडय म्हगेलो तो थिंग हांव रागार जाता तुमच्या एक्टरांचेर कोंकणी पालकाचें नांव उंचली पावंड्यार दवरले आमगे जायत आहाय लंडन शारान ते बाबडे इव्हेंट कोताय म्हयन्या 5-6 तरी तियात्र घाताय ते 8-8 दिसान तियात्र घाताय ते थोडे म्हणटाय हे तियात्र काबार कोतले अशें करून लोकांक खंयचे पयशे आसतले लंडन शारान डेली तुमी तियात्र कोताय लोक खंयच जोड हाडटलो अशें म्हण थोडे उलयता हांव उलयना थोडी लंडन हाय ते उलयता हांव म्हणटा कुयट आसता पूण कितें जाता खरें म्हण जाल्यार कॉम्पिटिशनूय जाता एक फाटी कोणागे तियात्र बरो आहा जायत ते दीस आपणागेलो इव्हेंट दवरताय वो बीट शो दवरताय आनी कितें दवरताय कोंकणी माय भास राखतो जाल्यार सगल्यांक एकामेकाक आदार दिवपा जायो तेणें तियात्र गायला आनी हेणें तियात्र गायला त्याच दिसा क्लॅशाक गायना काय लोक खंयच मू तियात्र दितले आनी तुमी तेंय सांगता 14 पावणांक 15 पावणांक तुमी तिकेट दवरताय तुमी एक तियात्र हाडटाय लंडना पूण एकूच सेट 3 तियात्र कोताय 3 तियात्रां नांवां पूण एकूच सेट पूण तुमी कोताय कितें तिकेट गोंया आसा ते एक्टरां हाडपा एकूच तिकेट काडाय तुमी 3 तियात्र कोताय डिफरंट कोताय पूण एक्टर तेच पूण तुमी लोकां कडेन 10 पावणां 8 पावणां ती तिकेट दवरपा जाय थिंगा ऑर्गनायझर करोडान जोड येता कित्याक परत एक्टर हाडूं नाका एकूय पाट तिकेटीची आट तो आनी 3 भाशेन तियात्र दाखयताय 3 तियात्र हावसफूल जाय तूं 3 भाशेचे जोड थिंग गोंयकार लंडन आहाय ते काबार जाताय गोंयकार चिंतनाय तेदो म्हणटाय ना आमी कोंकणी माय भास सांबाळटाय तुमी कोंकणी माय भास सांबाळटाय पूण बीजेपी आमकां गोंयकारां लुटी तेश करून मागीर ते ऑर्गनायझर तुमकां लुटताय तुमी सांगपा जाय एक तिकेटीचे गोंय आसा तूं तें काडलें जाल्यार तिकेट उणी दवरय कोंकणी माय भास सांबाळटा पालक सांबाळटा हें सांबाळटा म्हूण लोकां लुटताय लोक बेजार जाता खंयचे पयशे आसतले लोकां कडेन तुमी तूं तियात्र कोताय कोणाक म्हणो कोरयाय पूण तुमी गोंयकार म्हणटरी फावो तितली तिकेट दवरय तुमगे ते 13 पावणां 14 पावणां तिकेट दवरली जायत थिंग खावपाक कितें जाय ते पयशे गाडयेन येता जाल्यार ते जाय पेट्रोलाक पयशे कितें जाय तुमी आपणागे सोटले पयशे तशे एक्टर आसताय एक्टर आपणागे पयशे सोटले लॉस जाता आवय लॉस जाले म्हणटाय तुमी आनी हावसफूल जायन प्रॉफीट जालें तेन्ना केन्ना तुमी आपणाक कितू प्रॉफीट जालें कितू बेनिफीट मेळ्ळां तें केन्ना सांगनाय मेंग्या जाल्यार खंयचो तियात्र हांव आसूं ना नासूं तियात्र लॉसांक गेलो म्हाका म्हगे पगारूय दिनाका म्हणटा म्हाका पगार दिनाका म्हगे डायरेक्टर हांव लॉसांक घालपाना म्हगेलें तशें दुसऱ्या भाशेन दुडवां लागून हांव काम करिना हांवें केन्ना म्हगेलें एक्टींग केलां थिंगा केन्ना म्हगे दूड सांगलो न्हय पी टू द मायंडांगे पासून हांवें पी टू द मायंडा म्हाका विचारता कितू पयशे तुगेले सांग हांवें म्हळें पयशे म्हाका नाकाय तूं तुगे खोशेन कितें दिवपा आहा तें दी नाजाल्यार तूं एक्टर हारीको तशें म्हाका दी म्हगे डिमांड केसलो ना इवन तूं म्हाका दिना दिगून जाल्यार जाता तशें म्हाका तेगे इंत गेलो पूण तेणें आपणागेले कुसेसान आपणागे हितूंतल्यान म्हाका पयशे दिले आनी सुबेज दिले रियली तुका सांगता सुबेज दिले देखून पी टू द मायंडाक गेलो हांव मान बागयता काळजांतल्या तशें बेनावली
थिंगाय तेणी म्हाका जायते पयशे दिले, कित दिले आनी कितें लोक पयशे जोडले, खायले, गेले 2 दिसां भितर. पूण मनशागे उतर म्हणटाय तें उरता. उतरां फेल जावपा जायना थिंगा, घात जावपा जायना. तिगे घरां मोडी बासूं जाय तूं, कोण मेल बासूं जाय तूं, तें तेशें दवर. तूं तिगे इव्हेंटां जावं तियात्रां जावं थिंग वच. कारण थोडे लोक आतां तिगे पोस्टराचेर नांव चोयल म्हणटा तो तुका लागून थिंग येता, आपणागे टायम वेस्ट करून. तुका लागून तो येता जाल्यार तूं तेंक घात करून दुसऱ्यांची घालपाक जायना. मगे मोगा गोंयकार भाव भयणांदो, कितू हाय आज हांव हितू हुशाल आहा. मगे मोगा गोंयकार भाव भयण हाय तीं सगलीं तियात्रां मोग कोताय, तियात्रां सापोर्ट कोताय. आनी तेसोच आमगेलो ह्या सिजना आनी हेज्या पयलीं पासून जायन गेले ते टॉप लिस्टाचे म्हणटाय तो 2 दीस संवसारांतले. उल्हासतारी न्ही तूं बरो पावरफूल तियात्र काळा. तो तियात्रा भांपरयता उजो. आनी फ्रांसीस दे तुयी पावरफूल कांतार म्हणटा. कितें कांतार ते गेले, काळ जाल्ल्या सारको उज पेटता रियली. फ्रांस दे तुयेंगे कांतार आयकोनूय चड पावरफूल. कोणाक गाडस नाय तेंचे ते गुंडांचे कांतार करपाक. आज बसून कोणें केलो ना, पूण फ्रांसीस दे तुयेन केलां कांतार. तेणें सांगिलां, बायबलांत देखून बरयलो आहा, सुर्यान जगत पळय तो सुर्यान मारता, त्या तलवाऱ्यान कोण मारता. गानान पळ जगत आनी कोण झगडी करता, त्या गानान कोण तरी मारता. हें हांव स्वता तें उलयतां. जो कोण शिराप घाता, दुसऱ्यागे पाड घालता, तो मनीस तेशें पॅरलायज जायन बेडार पडटा, वळवळ्या मरण मेळटा. नागोयन फोटोयन तांकां तेसो मेळटा मोगा गोंयकार भाव भयणांदो. आनी हांव तुमगे उपकारी. पूण तरी पूण रातचो हांव दुखी आहा, मातशें दुखी आहा. पूण म्हगे दूख तुमकां म्हज्या गोंयकारां सांगून तुमकां काळीज दुखयना. हांव कित्याक दुखी आहा, कित्याक टेंशन आहा तें हांव जाणा. आनी म्हगे रुसनार बाप देव जाणा. एक केसो कामाक लागून हांव सारको दुखी जालो. काळीज तोडले म्हगेले कोण एकल्यान. आनी ताका लागून टेंशन. हांवें म्हगे दूख कोणा कडेन शेअर केलो ना. म्हगे रुसनार बाप देव जाणा आनी तें हांव जाणा. म्हगे दूख हांव म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां सांगून तुमकां दुखी करपा ना. म्हाका जाय तुमी सदां हुशार आसतलें. म्हगे रोसनार बाप जेजू क्रिस्त बाबडो आपणा पोटाक भूक दोवन तो दुसऱ्या पोट भरतालो, दुसऱ्या पोटाक भूक मागतालो. आपूण उपास रावन 40 दीस आनी 40 राती ताणें बंदकणी सारल्यो उदक वासपी नासतना. जेन्ना कुर्सार माताय त्या दोणाक उदक वास मागिल्लें, त्या खातर बाल्यार लायन ताका दिलो. पूण आमकां मातशें कांट लागलो जाल्यार दूख जाता, मातशें घाव जालो जाल्यार दूख जाता. रडटाय वो कोणें कितें म्हणल्यार ताका शिराप घाताय, तेगे फॅमिलीच्यो ते आनी कितें करताय गाळी माताय. जेजू क्रिस्ता हितू पिडा पीड दिली. जेजू क्रिस्ता गेली आवयक आंकवार मारीक. कित उलयली तरी पूण जेजून सायबीण मायन बोगशिली. आमकां बोगसण दिवपा आतां आमकां आमगे घोव वो बायली वो माय भयणां शेजऱ्यां आवय सारके कोटां वतले, ताका मारून गुंडां धाडले, शिराप घातले. आमकोडे पासेस काडपा जायना, आमकोडे सोंसूं जायना. जें जेजून आमकां शिकयलें तें मागणें आमी बेश्ट म्हणटाय वयल्या वयर. जाय कोण टीव्ही चोयताय तेशी, कोण तेशी रांदताय तेशी, कोणागे मटन शिजोता, कोणागे बीफ शिजोता, एक सायडीन रोजार कोताय, टेस्ट कोताय. पूण ना, बावार्थान आमी मागनाय मागणें. म्हगेली मोगा भयण रिता डायस कुडतोरी मायणाची अमेरिका शारां आहा. आतां त्या मायणागे भयण दोगांय भांगार मनशां तीं. रियली तीं बाबडे आपणागे जिवितां आपणागे कोश्ट करून वाडले. लोकांक कुस्तार रोप घेन हें घेन तें घेन कोनाय. आमगे आतां त्या मायणा पासून बरे ड्रेस ऑनलायन ऑर्डर करून आपणाक कोश्टाचे जोडलो जोड सगळीं तेणें रोपाकूच गायली म्हळ्यार जाता. ताका आमगेले आतां त्या मायणा रोप घालपाक न्हेसपा हें आहा. तशेंच आमगेलें रिता डायस लंडन शार आपणागे भुरगेंबाळां सांगाता हुशाल आहा, आपणागे कामूय कोता आनी ते टिकटॉकाचेर येता. पूण थोडे आहाय ते रस्तात आहाय ते ताका बाबड्या नाक जालो कितें उलयता ते गाळी माताय आनी कितें कोताय. ताका माय पायन देख म्हणून शिकयलो ना. ताका मायन पायन तांकां देख शिकयलो ना. ताका दुसऱ्या रेस्पेद दिवपाक कळना. ताका भाव भयणां आपणागेल्या भयणां बी मान दिवपाक कळना. त्या दोणां ते कितें कोताय दुसऱ्यांगे भुरग्यांचे दोळे कोताय. अरे ताका बाबड्या कितें कोन्न दी आमगे रिता बाई
कसले कोण दी कसले टिकटॉक कोण दी त्याची कुस्तारे ते तुमची भाशेन लोकांक भीक मागोन पोट भरना त्या लोकांक भीक मागोन पोट भरना त्याक दम आहा त्याका कॅपेसिटी आहा ते आपणा हात पांयाची उबी आहा तुमची भाशेन माय पायची कुस्तार ते ना त्याका खाळ जाल्ल्या सलड माता रिता बाई रियली अमेरिका आहा ते बाबडे आनी जायत आनी तिची दिले रिताबाई काळजांतल्यान देव बरें करून रिताबाईन म्हाका कितली इश्टां दिले हेज्या पयलीं पासून कितली इश्टां दिले आनी फेसबुकाचे हांवें पयशे रिसीवूय केले कोणूय सांगना अरे हांवें फेसबुकाचे पयशे रिसीवूय केले आनी कितको रिसीव केले मिगेले रिताबाईन म्हाका इश्टार दिल्ली इश्टाराचे म्हाका पयशे मेळ्ळे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हण ताका रियली मान बागयता इतू भांगार मनीस जेन्ना तें कितें कोता टिकटॉकाची फेसबुकाची रील्स घालता तें कितू बरें दिसता ऐश्वर्या राय प्रियांका चोप्रा ती बी कांयच न्हू ती बी कांयच न्हू त्याची बोली इतू ब्युटिफूल दिसता रियली जेन्ना तें आनी कितें अशें करून टॉपीक हाडटा ते जायत्यो रियल फॅक्ट आहाय त्यो हाडटा ते बेश्टे आलतूर फालतूर कांय उलयना आतां थोडे आहाय ते दुस्मान आहाय ते हांवें तेजे उलयले म्हूण ते म्हाका कॉमेंट मारे कारण हांव निसणीचे सारको वयर मळबाको पावत येयला आनी तुमी हाय निसणीको सकल तुमी म्हाका वायट कॉमेंट मारले हांव वयर सार देंवोन तुमकां रिप्लाय दिवचे कळ्ळो येवपाना तशें करूंची ना तशेंकू हेज्या पयलीं जायतीं चेडवां बायलो येयनासलीं केन्ना येयनासलीं ती बाबडी लजताली हार्ट सोंपताली आतां जायताय रियली जायताय जावं ते जेनिफर जावं ते निकिता जावं ते आमगेले वेलेन्सिया आमची थिंगाचे ते कित कोताय रियली तेंगे घोव पासून तांकां कोरयाय म्हणटा आपणागेलें तुमगे लायफान कारण एक घोवा आपणागे बायल खुशाल आसत आनी तें जिवीत दिवपाक स्वता फुड्याक तें तें वेलेन्सिया आमगेलें कितें कांतर कोता फेसबुकाचेर आनी तेगेले व्यूज कितें ते लाखांचे व्यू येताय रियल तुमी सांगता लाखांचे व्यू येताय हांव एकदम हुशार जाता पूण थोडी धोळी वोटाय जेन्ना तुमी मुगे म्हाका गोंयकार भाव भयणां लंडन अमेरिका खूंय आसो वयर चडटाय न्हू त्या दोळा दुसऱ्या नोसाय जाता तुमकां व्यूज येताय तुमगे लोक शेअर कोता तुमकां बरी कॉमेंट येताय तेंच येयना जातली न्हू तेंचे दोळे फावटाय कारण ते जाय तुमच्या पयलीं केल्लो आसताय तेणी पूण तुमी आतांची आत कोताय हितू तेंगे फॉलोवर आसता तेंगे व्यूज येयतले पूण तुमी आतां कोताय तुमकां हितू फास्ट कितू येताय ते नोसाय जाताय ते फेक आयडी कोताय आनी मागीर तुमी ते नाक जालो उलयताय देखून हांव तुमकां हात जोड मागता मुगे म्हाका गोंयकार बाब भयणां कोणे जेन्ना तुमी भुरगीं जावं बायल जावं चोड जावं जेन्ना तुमी पळय कोताय कोणें वायट कॉमेंट मारले न्हू ते वायट कॉमेंट मारले ताका इग्नोर कोराय कित्याक जाण तूं इग्नोर केल्यारय सारकें कारण तांकां अवकात आसना आपणागे ओरिजिनल आयडी घेवन तुमकां कॉमेंट मारता ते सयतान ते फकत तुमी थिंग कितें गाडी उलयली कितें केलें तुमगे तितलो विडियो काडले तुमकां तो व्हायरल करतले आवय हेणें अशें करून गाडी मारली तेणें तशें करून मारली पयलीं हांव तेसो करतालो जेन्ना लायव्हाचेर दिगो आसतालो म्हाका कितें म्हळ्यार डाबाच हाट घेतालो पूण आतां हाट घेयना कारण तुमची त्या म्हणजे म्हाका गोंयकार भाव भयणां जेन्ना तुमी टिकटॉक कोताय कितें कोताय आपणा सगळीं बरी कॉमेंट येतो म्हूण केन्ना चिंत नाकाय आपणा वायट कॉमेंट येतो म्हूण चिंतजाय वायट कॉमेंट येता आनी वायट कॉमेंट येवपाक कित्याक लागून जाय कारण जरी तर तुमकां सगळ्यान 100 जाणांक तूं बरी कॉमेंट मारल्याय तुमगे रिस्पेक्ट आहा तो तुमकां मेळपाना ना तुमकां क्रेडीट मेळपाना वायट कॉमेंट येता तें कित्याक लागून येता वायट कॉमेंट येता हांवें समज तुमकां मारलें हांव तुमचें जेलस जाता तुमगे बरेंपण म्हज्यान चोवपा जायना देखून हांव तुमकां बरें कॉमेंट एक्चुली म्हाका तुमगे लायक जाला पूण हांव तुमकां वायट कॉमेंट मान तुमच्या तोंडांतलें वायट उतर भायर काडटा तुमगे रेस्पेद संवसार लोकां मुखार सकल उडयता आवड आसता रे ताका इग्नोर करपा जाय कारण तेणी जरी तर ती वायट कॉमेंट मारलें न्हू आनी 10 जाणांक बरी कॉमेंट मारलें न्हू तेगे वायट कॉमेंट आहा तें 10 जाण चोयताय 10 जाणां कॉमेंट बरें कॉमेंट व्हडलें तुमकां एक वायट कॉमेंट येता तें व्हडलें त्या वायट कॉमेंटा उडोवपा जाय तुमी केद्दे व्हडलें घर बांदय करोडांक घर बांदय मिलियनांक घर बांदय तुमगे घर साफ करपाक एक सर्वंट जाय पडटा वो सर्वंट ना जाल्यार तुमकां साफ करचें पडटा झाडू मारताय तुमी हितू बरें घर हितू करोडाचें चिकोल जावपा जायना
पूण तो चिकोल पळ जाता न्ही त्या सगळो हो डास्ट तुमगे व्हिडियोची कॉमेंट पळयताय तो एक चिकोल तो एक डास्ट तुम तो क्लीन करपाचो आनी क्लीन कितको करपाचो ताका इग्नोर करपाचें आमी कांतार भायर काडटा न्ही तेदो देवा हातान घालून भायर काडटा कांतार आनी तेदो ना हांव त्या वायट कॉमेंट त्या पयलूच चोयता तुमगे बरे कॉमेंट हांव चोयना बरी गूड जॉब ग्रेट गूड वॉयस आनी बरें म्युजीक बी तें चोवपा वचना हांव वायट कॉमेंट आनी तें सोदूं वयता हांव पयलीं आनी ते वायट कॉमेंट चोयले म्हणटरी हांव हें करता आतां तुमी सांगाय म्हाका चोय तुमकां दाखयता आतां हे वायट कदेल हिंग तरी एक काळे दाग आहा न्ही तुमचे आख्खें ते व्हडले धवे कदेल आहा दिश्टी पडपा ना हिंग दाग आहा तो दिश्टी पडटलो काळेलो ब्लू कसलो दाग म्हाका जाय तो दिश्टी पडटलो तेशाक मिगे म्हाका गोंयकार बाब भयणांक मनशागे जिवितांनी सगल्यांगे काळीज एकदम बरें आसता पूण जेन्ना तूं वयर चोटा न्ही तेदो तिगले मनीस दोळे फोटाय तिगले मनीस तुजे वायट उलयताय आनी ताका रिप्लाय दिवपाक गेले न्हू तूं ते उरले ते निसणी पावडे आहाय ते वयर पावपाना तूं सकल पडटलो बरें तूं आनी वयर चडत राव तांकां जांकोत रावूं दी बोळे मात तांकां बोळे मात्तू रावूं दी हें तुमी मनान दवरया म्हज्या मोगा गोंयकार भाव भयणांनो एक टायम असो आसलोलो एक वस्तोरी एक चेडवा एक कोणाकूय तुमी कितें म्हणटाय स्ट्रेस कितें म्हणटाय न्हू इंग्लीश म्हाका तितू कोणा पूण तुमी कितें स्ट्रेस म्हणटाय डिप्रेशना वयता कितें म्हणटाय म्हणजे तकली चलना तें डिप्रेशना वयता म्हणटाय तें सोलें एक तेंपा जायत जातालें आतां भुरगीं मोबायलांचेर बिजी आसताय भुरग्यांक जेवण ना जाल्यार चलता पूण भुरग्यांक मोबायल ना जाल्यार रावोंक जायना एक दीस नेट बंद केल्लो हितू मनीस सारको पिश्या भाशेन जाता उपास रावताय पूण टिकटॉक व्हिडियो वो लोकां मुखार येयले शिवर जायना एक खुशालकाय भोगता एक नेयलें भुरगें तुमगेलें भुरगें कोणागेलें जावं एक व्हिडियो घायले जाय हितू आनी तुमच्या भुरग्याक गेलो व्हिडियो कोणूच येना 7-8 जावं व्ह्यूज येयले तुमची काळजा कितू दूख भोगतली आनी त्याची भुरग्याक गे म्हण तूं 1000 व्ह्यूज जालो कितू खुशालकाय भोगता त्या भुरग्यां आनी मुखार इच्छा मेळटा मोगा गोंयकार भाव भयणांनो अशें करून आमी गोंयकारान एकामेका आदार दिवपाचो वायट केन्ना चिंतपाची पडना जेन्ना वायट कमेंट मारता त्या तोंडा देवा बोली तिगेले एक पातक रेडी जाता दुसरी वायट कमेंट मारता दुसरी पातक थिंग रेडी जाता पूण त्या खबर आसना त्या मनशागेले दीस उणी जाताय देव सदांच खुशाल रावाय म्हगेलो सदांकाल तुमकां सांगात आसतलो आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी म्हगे मोगा भयण रिताबाये ताका हांव जायत पाटी किस घाता ते स्मायल आहाय ते किस घाता जायत त्या हांव तूं तेजे मोगान पळय कितें मोग कोता कितें तेंगे चिंतप मोग दुसरो आनी म्हगे चिंतप मोग दुसरो त्या किस घायले म्हूण आमी तोंडाकू किस दिनाय मोठा किस दिनाय तिंका स्मायल आहाय त्यो कार्टून आहाय ते आमी घाताय हें चिंतपा जाय हे वायट पळ चिंतताय त्या मनशागे ती चिंतना दिसोली आमी देवान शिकयलें तेसो मोग कोताय तेका लागून आख्खो संवसार बोलोवंक म्हगे मोगा भाव भयणां म्हाका काळजांतल्यान मानताय आनी तेका लागून म्हगेलो चॅनल हितू फास्ट 4 म्हयन्या भितर 5200 सबस्क्रायबर जालो जरी तर म्हाका म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां लायक करून आसली न्हू 5200 म्हगे सबस्क्रायबर हितू फास्ट जावपाक नासले म्हगे फेसबूक कितू चेंज जाले तरी पूण म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां जाप रिक्वेस्टान 8000 म्हगे सबस्क्रायबर आहाय हे 8000 फॉलोवर आहाय फेसबुकाचेर तुमी चयले आनी थोड्यान म्हण तूं कोणाय 30,000 40,000 आहाय ते पयशांक विकती घेयले तेंगे कांतार घायल्यार 10,000 दिवूंक जायना पूण तेंगे 30,000 सबस्क्रायबर आहाय म्हणटरी 30,000 व्ह्यूज येवपा जाय त्या पयशांक विकती घेयले ते तेजेर कोटाय आनी आमगे 2,000 1,000 4,000 आहाय तेंचेर आमी 20,000 25,000 व्ह्यूज काटाय जाल्यार आमगे ओरिजिनल जे सबस्क्रायबर पळय आहाय ते आपणांगे फ्रेंड्सां आमगे कांतार शेअर कोताय तशें कोंकणी आनी कितें कलेक्शन आनी कितें आहाय चॅनल आहाय तितू सगळ्यान म्हगे कांतरां बांदरां शेअर कोताय आनी तुमी व्ह्यूज दिताय मोगा गोंयकार भाव भयणांनी काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच आनी म्हगे खंय उलोवपाक चूक जाल्या वो तुमकां हांवें नांव घेयलां तुमचें तुमकां वायट बी दिसलां एक
तुमगेलो भाव म्हाका गुन्या बक्षण मागत तुमकां फॉरगिव करे. खूंय चूक जाता मनीस खूंय ना खूंय एक मिस्टेक तरी कितें जाता तोंडांतल्यान उतर बी एक फावट स्लीप जाता. पूण एक तुमगेलो भाव तुमी म्हाका पूत फॉरगिव करे. देव बरें करूं. गुड नायट. देवान तुमकां साबार देण्यानी बरों.